नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत मायमोगाचो येवकार. हांव संदीप पिळगांवकर. सुरवेक मुखेल खबरो. विकसित भारताचो संकल्प पूर्णतायेक व्हरपी अर्थसंकल्प. संरक्षणाबरोबरच भलायकी सेवेची दखल. कोकनट आणि काजू बियांक अच्छे दिन. प्रमोद सावंतान केली एक केंद्रीय अर्थसंकल्पाची तोखणाय. बिट्स पिलानीत परतून विद्यार्थ्याची आत्महत्या. बळी घेऊन कित्याक ना कारवाय. एक तर बंद करात व वरात दुसरीकडेन शिक्षण संकुल. मागले कुठ्ठाळच्या आमदारान. नाईट क्लबात उसरा मेरेन धुमशणा. लागना कसलेच कायदे नेम, पूण लग्न काजारांचेर वेळाच्यो मर्यादा. गोंयांत कायद्यांक घेवन पक्षपात. विजय सरदेसाईन काढलो सरकारी यंत्रणेचो फोग. आणि आता खबरो विस्तारान. 5,570 कोटीच्या करारांतल्यान गोंय सरकाराक चड प्रमाणात निधी मेळटलो. संरक्षणा बरोबरच भलायकी सेवेची केंद्र अर्थसंकल्पात दखल घेतल्या. अंदूचो अर्थसंकल्प 1947 विकसीत भारताचो संकल्प पूर्णतायेक व्हरपी संकल्प जावन रावतलो, मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें. खास करून कोकनट आनी काजू बियांक अच्छे दिन येतले अशें सीएमान सांगलें. केंद्र सरकारच्या अर्थसंकल्पाचो गोंयाक जातलो फायदो मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान पत्रकारांक सांगलो. 16व्या आर्थीक आयोग निधीचो गोंयांत भलायकी आनी शेती विभागा बरोबरच पर्यटन मळार आनी नुस्तेमारीच्या क्षेत्रांत व्हडलो वांटो मेळटलो. गोंय सरकार खाजून शेतांच्या विकासाचेर भर दितलें अशें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें. हे बजेट आशिल्लें विकसीत भारत 2047 हाचो फावंडेशन घालपी बजेट आशिल्लें. म्हणजे हे बजेट जें आसा हें तशें पळोवंक वचत जाल्यार आमी म्हणटा तशें वीच वील बी द युथा खातीर जॉब आनी पिपल्स सेंट्रीक हें बजेट आसा. आमी ज्या पद्दतीन वीच वील बी द विकसीत भारत मुखार दवरून कंप्लिटली इट इज एन पब्लीक इन्वेस्टमेंट, फास्टर्स रिफॉर्मर्स आनी न्यू ऑपॉर्च्युनिटीज इन द सर्वीस सेक्टर्स, MSME आनी कोस्टल इकॉनॉमी कशा पद्दतीन भर दितले हाजेर चड मोठ्या प्रमाणात भर दिला. गोंया खातीर टॅक्स डिव्होल्युशनांतल्यान ह्या युनियन बजेटांतल्यान 5,570 कोटी रुपया डिव्होल्युशन टॅक्स शेअर हो डायरेक्टली which will strengthen the Goa's development in the pipelines. Tourism sector, आमी National Institute of the Hospitality which is proposed to upgrade the existing National Council of the Hotel Management and Catering Technology हाजो डायरेक्टली गोंयांत आशिल्ल्या हॉटेल मॅनेजमेंट कॅटरिंग टेक्नॉलॉजी हाका डायरेक्टली बेनिफिट्स जातलो. आमी ज्या पुराय बजेटांतल्यान जेन्ना कोस्टल स्टेट स्पेशली फॉर द कोकोनट आनी कॅश्यू हाजे सांगतना हाय व्हॅल्यू एग्रीकल्चर सपोर्ट स्पेसिफिकली मेन्शन अबाउट द कोकोनट, कोको आनी कॅश्यू ह्या बजेटांतल्यान मेन्शन जो केला तातूंतलो फायदो गोंयाक खूब मोठ्या प्रमाणात जातलो. कोकोनट प्रमोशन स्कीम आसूनी किंवा इंडियन कॅश्यू एंड कोको वीच वील बी द भारत जो सेल्फ रिलायंट जावपाचो विचार करता गोंय हाज्या बाबतींत म्हणजे आमी प्रिमियम फॉर द ग्लोबल ब्रँड फॉर द एक्सपोर्ट 2030 पर्यंत आमकां जावपाचो खूब मोठो स्कोप आसा. एक्सपान्शन ऑफ द इकॉनॉमी थ्रू द स्ट्रेंथनिंग ऑफ द टुरिजम खूब मोठ्या प्रमाणात पुराय देशात टुरिजम कशा पद्दतीन वाडटलो हातूंतल्यान आयुष सेंटर, मेडिकल व्हॅल्यू टुरिजम फॅसिलिटी सेंटर्स, डायग्नोस्टीक पोस्ट केअर अँड रिहॅबिलिटेशन सेंटर हाजेरूय खूब मोठ्या प्रमाणात भर दिल्लो आसा. नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ द हॉस्पिटॅलिटी बाय अपग्रेडिंग द एक्झिस्टींग नॅशनल कावन्सील ऑफ द हॉटेल मॅनेजमेंट अँड कॅटरिंग टेक्नॉलॉजी म्हणजे सर्वीस सेक्टराचेर 10% जो फुडल्या 2035 पर्यंत जाय तेजो 10% ऑफ द सर्वीस सेक्टर हो इंडियांतल्यान मेळपाक शकता. हाजेर खूब मोठ्या प्रमाणात भर हो भारत सरकारान दिल्लो आसा. स्ट्रेंथनिंग द हेल्थ केअर आमी जर पळयता आसत जाल्यार डिफेन्स सेक्टराच्या उपरांत सगळ्यात मोठो भर जर कित्याचेर दिला आसत जाल्यार हेल्थ सेक्टराचेर दिल्लो आसा. 3 न्यू ऑल इंडिया इन्स्टिट्यूट ऑफ द आयुर्वेदा ह्यो एस्टाब्लीश करपा खातीर घेतला. बींग एज अ आयुर्वेदीक प्रोफेशन म्हाका खूब गर्व आसा की पयले फावटी म्हणजे आयुष सेक्टराचेर खूब मोठ्या प्रमाणात कंटिन्युअसली मोदी सरकार भर दीत आसा सिन्स फ्रॉम द 2014 टू आतां पर्यंत. बिट्स पिलांनी शिक्षण संस्थेत विद्यार्थ्यान केल्ल्या आत्महत्येचो रिपोर्ट अजून कित्याक उक्तो करिनात? पुलीस यंत्रणा कोणाच्या दबावा खाला वावुरता काय कितें? आयजभर 6 जाणांचे बळी घेवनूय बिट्स पिलांनीचेर कारवाय कित्याक जायना? एक्टिविस्टांनी सीएम आनी कलेक्टराच्या विश्वासार्थाचेर प्रश्न चिन्ह उबें केला. थळवा आमदार म्हणटा बिट्स पिलांनी बंद उडयात वा दुसरे कडेन व्हरात, आमकां आनीक मरणा नाका.
साकवाळच्या बिट्स पिलानी शिक्षण संस्थेत फाटल्या 2 वर्षांत 6 जाणांचे बळी गेल्ल्याचे उक्ताडार येयला. शिक्षण संस्था असूनय विद्यार्थ्यांक ड्रग्साक लागून बळी गेल्यात असे आरोप ॲक्टिव्हिस्टांनी सेगीतपणान केल्यात. शिक्षण संस्थेतले दुबावीत कारवायांची चौकशी करात असे मागत येयल्यात. पूण सरकार हे संस्थेचेर कशीच कारवाय करपाक पळयना अशी त्यांची भावना जाल्या. आयतार दिसा बिट्स पिलानीच्या हॉस्टेलात इंजिनियरिंग स्टुडंट गोळ लावून घेतलेले अवस्थेत सापडले. सेगीतपणान घडलेली ही सवी घडणूक आणि सरकार कसलीच कारवाय करिना देखून ॲक्टिव्हिस्टांनी तिडक उक्तायल्या. आयज दुख्खाची गजाल आसा. 6th डेथ इन बिट्स पिलानी कॉलेज. आतां हो सोयो पळय भुरगो आयज लेस दॅन 1 year भायर पडला. आतां ही डिपार्टमेंट, ही एडमिनिस्ट्रेशन, हो गव्हर्मेंट इतलो इनसेन्सिटीव कसो? आय हॅव कॅटेगरीली रिटर्न टू द कलेक्टर, to the home minister and to the police to investigate the reason. आता सरकारान कलेक्टराक इन्क्वायरी कर म्हणून सांगलेले. वेर इज दॅट रिपोर्ट रिच्ड? वाय दॅट रिपोर्ट इज स्टील नॉट रिलीज? इज देर एनी सम प्रेशर? हो आता 6th डेथ इज फॉर फॉल इज अ फॉल प्ले. आय एम शुअर दिस किड ऑल्सो इज डायड बिकॉज ऑफ ओव्हरडोज. आता ड्रग्स थिंगा ओपनली मेवता, सगळे इलिगल सोरो मेवता, सगळे इलिगल काम थिंगा चलता बिट्स पिलानीन. पूण सरकार आयज कांय एक्शन घेयना. कित्याक घेयना? इवन मनीस मोरोनी कांय एक्शन घेवप न्हू. बट दिस डू द होम मिनिस्टर इवन हॅव द रायट टू कंटिन्यू एज अ होम मिनिस्टर? ऑर द कलेक्टर हू इज टेकिंग दिस इन्क्वायरी खंय आसा? न्हिदोन आसा? पुलीस न्हिदोन आसा? कलेक्टर न्हिदोन आसा? कित्याक एक्शन घेयना? सो आय एम डिमांडिंग फ्रॉम द होम मिनिस्टर आनी फ्रॉम द CM टू इमिजिएटली टेक एक्शन. 6 people have died. फाल्यां तुजो चोडू आसपाक शकता, नाल्यार आनी कोणाचो चोलन चोडू आसपाक शकता. यू हॅव टू एक्ट नाव बिफोर इट इज टू लेट. ऑलरेडी इट्स टू लेट. यू हॅव किल्ड 6 people. यू आर रिस्पॉन्सिबल फॉर द डेथ ऑफ 6 people इन बिट्स पिलानी. मजगती आत्महत्येचे फाटभुंयेचेर कुठ्ठाळचो आमदार आंतोन वाझान बिट्स पिलानीचो डायरेक्टर सोमण कुंडूक मेळून चिंता उक्तायली. ते विद्यार्थ्यांनी डिप्रेशनात असलेले अशें खंय वेवस्थापनान आमदाराक सांगले. त्याच्या मरणाचे कारण जाहीरपणान उक्ते करून सांगचे. आता बिट्स पिलांनी बंद उडोवपाचो वेळ येयला. एक तर ते बंद करात वा दुसरी कडेन व्हरात. आमदार आंतोन वाझान मागला. हांव सद्या द्वारीनगर आमचे बिट्स पिलानी कॅम्पस हांगासर आसा. आनीक जेन्ना हांवें मिडियाचेर आयकलें की हांगासर रिसेंटली जे आमचे इन्स्टिट्यूट चालू आहा तातूंत एक भुरगें आमचें पिड्यार जालें. आनी ताका लागून मिडियाचेर पळोवन हांव ताबडतोब हांगासर बिट्स पिलानी कॅम्पसाक आतां येयलोलो आसा. आतां हांव डायरेक्टरा कडेन बिट्स पिलानी डायरेक्टर हाचे लागीं हांव उलयलां. खरेंच म्हाकाय शॉक जालो. हें 6th डेथ जाता आनीक म्हजे कोर्टाली कॉन्स्टिट्युएन्सीन जाता. ताका लागून हांव डायरेक्टराक मेळोन लास्ट टायम आमी सप्टेंबरान आमी येयल्ले तेन्नाय आमी तें डायरेक्शन दिल्लें. आनी कन्सर्न डिपार्टमेंट जे आमचे सेंट्रल जे कन्सर्न डिपार्टमेंट आसा जावं प्रायम मिनिस्टर ऑफिसान तशेंच आमचे JP नड्डा जी हॉनरेबल हेल्थ मिनिस्टर हाकाय आमी लेटर केल्लें. तशें आमी प्रायम मिनिस्टर ऑफिसानूय केल्लें, चीफ मिनिस्टराकूय केल्लें, हेल्थ मिनिस्टराकूय केल्लें आनी कलेक्टराकूय केल्लें आनी पुलिसेकूय आमी तेन्ना लेटर केल्लें. हें लेटर आसा. सगळे कन्सर्न डिपार्टमेंटाक आमी लेटर केल्लें. हे आमचे कोर्टाली कॉन्स्टिट्युएन्सीन जी बिट्स पिलानी हांगासर 5 डेथ जाले. कशें जाले ते आमकां इन्क्वायरी मागलेली आनी आयज पासून आमकां इन्क्वायरी मेळोंक ना. पूण आयज आनीकूय आमी एक लेटर डायरेक्टराक दिलां की 6th डेथ जाले आसा आनी ताका लागून हांगासर आमी तेका डिस्कस केलें. तें हँगींग जालां म्हणून आमकां सांगताले ते कशें जालां कितें जालां तें इन्क्वायरी चालू आसा. आनी हांव मागतां आमचे जे गव्हर्मेंटा लागीं हेजेर जाता तितले बेगीन हेजेर इन्क्वायरी जावपाक जाय आनी हे बिट्स पिलानीचेरूय इन्क्वायरी जावपाक जाय. कित्याक हे भुरगे कशें ट्रीट करता कितें जाता हें कांयच आमकां खबर ना. म्हाका दिसता हेंच्यानूय डायरेक्टरान स्टेटमेंट करपाक जाय, लोकांक कळोवपाक जाय हो इन्सिडेंट कसो जालो, कित्याक जालो, हे कित्याक लिपोवन दवरता हेंवूय म्हाका कळना. हांव मागतां तांचे आमचे गव्हर्मेंटा लागीं ताणें स्टेटमेंट काडचो, डायरेक्टरान स्टेटमेंट काडचो की हांगासर हें कशें जाता, कित्याक जालां, नाजाल्यार हें बिट्स पिलांनी बंद करून उडोवची आनी दुसरे कडेन शिफ्ट करची. कित्याक असले इन्सिडेंट जावप म्हणल्यार आमकांय लोक आमकांय विचारता कशें जालें कितें जालां हें सगळें कितें जालां फॅक्ट जालां हें कलेक्टरान तशें आमचे बिट्स प्लॅन डायरेक्टरान हें दिवचें हांव मागतां.
गोंयांत कायदो तोच पूण नियम वेगळे आसात. देखीक लग्न आनी पारंपारीक कार्यावळी उसरा मेरेन करपाक बंदी, पूण नायट क्लबांक मेकळे रान. गोंयांत पक्षपात नाका, समानताय जाय, विजय सरदेसायान सांगलां. कायदे सगळ्यां खातीर समान असतात, पूण गोंय तेका आडवाद. जे कायदे लग्न काजारांक लागू ते क्लब आनी बार्रांतल्या पार्ट्यांक लागू नात. विजयान खंत उक्तायल्या. विधानसभेंतय विजय सरदेसायान ह्या विशयाचेर आवाज काडलो. लग्न काजारांक उसरा मेरेन बंदी, पूण ही बंदी नायट क्लबांक लागू ना, कित्याक तर ते दिल्लीवाल्यांचे, तांकां स्पेशल ट्रिटमेंट. सरकाराचे हे दोट्टे भुमिकेचेर विजय सरदेसायान फोग काडलो. Goa is now a place which has become a banana republic. There is one Goa but two sets of rules. One set of rules for the locals in which the noise pollution rules under the Environment Protection Act are selectively enforced and traditional events and weddings are shut at 10 p.m. Not only that, government officers are giving press statements outlining why they have to shut down these events. In spite of the Chief Minister's assurance given to me on the floor of the Goa Legislative Assembly that the government's inclination is to allow traditional events and weddings up to 12 a.m. Means till midnight they would not disturb the wedding. This was what a government assurance given solemnly on the floor of the Legislative Assembly. In spite of this, there is one set of rules for Goans and another set of rules for tourists and outsiders, basically those who run and those who frequent the nightclubs, bars run by outsiders in North Goa's beach belt. How can this be called law enforcement? This is selective enforcement of the laws. These double standards has angered locals, very justifiably so. Every local is angry that how can we be treated differently and the Delhiwalas be treated differently. गोंय सरकारान फुफ्फुसाच्या कॅन्सराचें निदान यशस्वीपणान सुरू केलां. कॅन्सराच्या सुरवेचें लक्षण सोदून काडपाक तेतूंतल्यान मदत जाल्या, भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन सांगलें. Quer.ai आणि ॲस्ट्राझेनेका इंडिया हांचे बरोबर भागीदारी करून हो उपक्रम चालीक लायला अशें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन सांगलें. फुफ्फुसाच्या कॅन्सराचे दुयेंती खंयचे स्टेजीर आसात ते कळपाचो मार्ग आतां मेकळो जाला. पयली स्टेजीर फुफ्फुसाच्या कॅन्सराचे दुयेंती वळखुपाक येतात ही भलायकीचे नदरेन क्रांतिकारी गजाल अशें भलायकी मंत्र्यान सांगलें. Actually, all of us know that the government of India and with the visionary leadership of our Prime Minister, we have been trying to see how, and if you look at the budget today that has been presented, if you look at the stress that has been given on healthcare, AI has got a tremendous also role to play on utilization of artificial intelligence to see that we are able to diagnosis is more accurate, time is reduced, and we are able to take this forward in a very different way. Basically, when we talk of, different type of reformative kind of healthcare systems putting in place, AI here in the state of Goa, I think Mr. Praveen has just mentioned, it is their partnership of AstraZeneca with the state government that helped us bring QRAI on board and take this forward. Today, we have been in a position to carry out X-rays and chest checks, check them for lung cancer. I think we have already completed 1,01,000 and odd screenings done of X-ray, which is one of the, it's a big sizable amount. And Goa is one of the first states in the country to initiate this and take it forward. Those small pilots have been done by them in different parts, but we were just discussing how do you basically enhance it and take it to a niche and a level higher. Actually, I'm very happy with this partnership. And I would like the media and all the doctors have been a part of it. I would like to congratulate them also for all their hard work, because it is their contribution and also our contribution and partnership with them to take this forward. It has been really very successful. फुफ्फुसाच्या कॅन्सराचे निदान करपाक लागपी वेळ 50% परस चड उणो जाला. कमी खर्चात हे शक्य जाला. खर्च वाढलो ना अशें भलायकी मंत्र्यान सांगलें. We have also targeted that we will complete more than 2 lakh X-ray screening for using artificial intelligence in trying to check more than 2 lakh X-rays in the state of Goa by 2026 end. Actually, when we talk about this, it not only identifies cases of lung cancer, but we have also, in this whole pilot that we have done in the state of Goa, we have been able to identify about 10,500 nodules. And apart from that, we have been trying to see that it's been helping in reducing time for diagnosis. All this has been a very important system, further creating a robust health system so that we are able to response time, to give the treatment or identify the patient and take it forward has been really very remarkable.
Lung cancer is one of the leading causes of mortality, and as a result of which early detection and everywhere. Actually, I have already moved a file. Actually, I don't know whether our team has mentioned, Brazil must have mentioned to you, Dr. Rajendra Desai is also there. They must have mentioned is that we want to notify in every hospital that along with what we have done is with every X-ray that is taken out of chest X-ray, this automatically by default, this screening utilization of AI and this combination is used so that we are able to accurately diagnose the patient and bring it forward. If it requires any additional care, and we need to take it forward. It is important and unique that this scanning that we have been doing and this utilization of AI in the true sense, we are moving forward. But I was just told the platform that QRAI has to offer is much more than only on lung cancer, but on several other parameters. But here today, like Dr. Sandesh Patwardekar has just mentioned, and on the occasion of the Cancer Day and several other initiatives that have been taken by the state governments, this initiative is very important for us. So I would like to assure the country head of AstraZeneca, Mr. Praveen, is that the state government would love to further enhance and take this partnership to a different level. So look, AstraZeneca, as I mentioned, right, so we are a global pharma company, and cancer is one of the areas that we are really focused on. Both in terms of what we are bringing in terms of innovation, of course, in new medicines, but we believe that to improve outcomes in cancer, you have to focus on early detection, because there's huge difference when you look at the 5-year survival, for example, of somebody who is detected in late stage versus early stage cancer. So across the world, we are working on initiatives that will enable us to figure out how to detect cancer earlier. So QRAI and us have been partnered now across the world. Actually, this is one of several partnerships where we want to leverage AI to enable earlier detection, because it is a global public health challenge. In most parts of the world, not just in India, cancers are detected much later. So that is the problem statement that we are trying to address. And I think we were very appreciative of Goa being one of the states where there is so much sort of enthusiasm on that front. So Goa, of course, where we've probably got the most advanced, and then we're also working with Karnataka. There is some work going on. There's been interest in a couple of other states as well. So we are really interested in trying to improve outcomes, across the country wherever possible. Yeah. मेगा प्रकल्पाक गावात थारो दिवं नाकात अशें कवळेच्या लोकांनी पंचायती कडेन मागला. आदींच कवळ्या उदकाचो उणाव आसा, तेतून गांवचे उदक ओडून घेवपी प्रकल्प येयले जाल्यार गांव काबार जातलो असो भंय कवळेकारांनी उक्तायला. आयतारा कवळेची ग्रामसभा झाली. उदकाच्या उणावाचो प्रश्न ग्रामसभे मुखार येयलोच. तेच बरोबर गावात ठाण मांडून बसलेल्या कोयराचेरय लोक उलयलो. गावात कोयरा प्लांट उबारला खरो, पण तो एकय दीस चल्लो ना. तेचेरय आरती परती चर्चा जाली. उदकाच्या भयान मेगा प्रोजेक्टांक परमिशन दिवं नाकात अशें ग्रामसभेन मागतकच सचिवान ताचेर जाप दिली. गावात कसलेच मेगा प्रोजेक्टांक परमिशन दिवंक ना. भौशीक बांदकाम विभागान प्रमाणपत्र दिल्या उपरांतच मेगा प्रोजेक्टांक मान्यता मेळटा अशें सचिवान सांगलें. मोठे मोठे आमच्या गोंयांत वचत ते प्रोजेक्ट येता, तेजे लोक बी ओपोज हाडटा. तशेंच हांव मागता आमचे कवळे पंचायतीक ज्यो आतां बिल्डिंगी बांदता, पूण आयज आमचे बिल्डिंगी बांदता, पूण आयज आमचो असो प्रॉब्लेम जाल्लो आसा. वाडी तळावली, दुर्बाट आगापूर, उणीर ह्या जाग्यांचेर लोकांक उदक मेळना टायमार. अश्यो जर बिल्डिंगी जायत आतां मोठ्यो मोठ्यो, एक बिल्डिंगेची 2-2 लाखाच्यो टाकी आसता उदकाच्यो. जो पर्यंत तेंची टाकी भरिना तो पर्यंत ह्या आमच्या लोकांक फुडें दुर्बाट सारकेल्या उणीर सारकेल्या लोकांक उदक मेळपाना. तांकां उदकाचे हाल जातले. आयज तुमी पळयलां आसतलें पर्वरी कितली बिल्डींग जाल्ली, कशी तो उदकाचे हाल जाता. तशेंच हांगा लोकांचे हाल जावप आसा. दुसरी आमची एक मागणी आशिल्ली म्हणजे ती आसा 24 आवर उदक येवपा आमकां. पूण पणजे सारकेल्या 24 तास उदक मेळटा, पूण आमकां इतले ओपां आमचे लागीं आसून हें कित्याक आमकां उदक मेळना, हो एक आमचो प्रश्न मोठो आसा. ओपां आमकां इतले लागीं आसून उदक 24 तास मेळना. सांजचे 5 संक आमकां येयलें जाल्यार येता, नाजाल्यार लेट येता. थोड्या लोकांक तें सुद्दां येना. हांगा गार्बेज जो एक प्लांट घातलेलो ह्या आमच्या ग्राम पंचायती समोरूच, तो एक कमीत कमी 45 लाखाचो प्लांट आसा. आयज खंय तरी तो थंय भितर स्क्रॅप जाल्लो आसा, कित्याक तो एक दीस सुद्दां चल्लो ना. आनी जे 45 लाख जे आसा आमचे पब्लिकेचे टॅक्साचे पयशे आहा, हे खंय तरी कचऱ्यान गेल्ले आसा. तितून आयज अशें कचऱ्याचो एक असो विशय जाल्लो आसा, वचत थंय कचरोच कचरो. वचत थंय तूं आतां एक 4 रस्त्यांचेर वचत जाल्यार थंय कचरो. वचत थंय लोक पोटल्यो बांदून उडयता कचऱ्याच्यो. आयज अशें जाल्लें आसा की भायले लोक गोंयांत येवन खूब बिल्डिंगूय बांदलेल्यो आसा, सगळे भायले लोक गोंयांत येयल्ले आसा.
त्या लोकांक कितें करता ते लोक कितें करता पोटल्यो बांदता आनी वसत थंय ते कोयराच्यो पोटल्यो वसत त्या लोकांले दारांनी बिरांनी गाडयांनी रावन रावन शेवटून उडयता. आमच्या ज्या गांवान जो कचरो हो तो कचरो कोणाचोच न्हय. जी गांवान घरां आसा ती लोक कोण लोक भायर इल्लोसो कचरो तो कचरो उज्यान घालून उदक तापयता. जर आपल्या घरा कडेन उजो घालून तो साफ करता अशे तरेन आमचो गोंयच्या लोकांची पद्दत आहा ती आमचे गोंयचे लोक कोणूच कचरो खंय रस्त्यार उडयना. हे उडयता तो भायलो. ह्या खंय तरी बंद जावपाक जाय. डेस्टिनेशन म्हणजे मोर दॅन 22 फ्लॅट्सांतल्यान तो मेगा प्रोजेक्ट आनी हे प्रोजेक्ट येता आमचे ल्हानूच बिलो दॅट कळ्ळें. मेगा प्रोजेक्ट जाल्यार ताका हायकोर्टाची कितें तरी जजमेंट आसा की गार्बेज प्लांट तेणी स्वता पयलीं एस्टाब्लीश करून मागीर तांकां फुडलो प्रोसिजर करपाक. आतां हे प्रोजेक्ट येता म्हणूनय बी लोड येताच ना अशें न्ही गार्बेजीचेर. कित्याक गार्बेजी आमकां सद्याक बरेच प्रॉब्लेम आसा शिफ्ट करपाक व्हरपाक. म्हणून सगळ्यो अवेबिलिटी ऑफ वॉटर इलेक्ट्रिसिटी ह्यो सगळ्यो NOC आसा पळय हे डिपार्टमेंट तांकां दिता प्रत्येक प्रोजेक्टाक. सो दॅट कायद्यान आमी ते आडोवपाकय शकना. आमी समज आडोवन दवरल्यार व्हिडियो थ्रू ते दिले गेले. आज रेजोल्युशन कितें पास केलां? रेजोल्युशन कितें पास केलां रिगार्डींग जे फ्लॅट जे परमिशन दिवपाक जाय ताका फ्लॅटांक? तशें कांय ना. मेगा प्रोजेक्ट येत जाल्यार आमी दिवचे ना अशें रेजोल्युशन पास केलां. गार्बेजीक प्रश्न आसलो. हय गार्बेजीचो प्रश्न आसा. आमचो प्रयत्नय आसा. म्हाज्या हिशोबान गार्बेजीक एक गव्हर्मेंटान खंय तरी इंडस्ट्रियल एरियेत एक बरो सेटअप करपाक जाय जेणे करून अख्ख्या ह्या फोंडा तालुक्यांतली गार्बेज. मराठी मुळावे शाळा बंद पडपाक लागल्यात. हो विषय घेऊनय लोकांनी चिंता उक्तायली. मराठी राजभाषेचो प्रश्न चर्चेक येयलो. कोंकणी सयत मराठीकय गोंयची अधिकृत भाषा म्हण दर्जो दिवचो असो थारावय लोकांनी घेतलो. सरपंचान तेचेर उजवाड घातला. आज आमची ग्रामसभा बरी जाली आसून अशी जाली आनी आज आमचे किसनारे थोडे क्वेशन आशिल्ले तेजे बरे भशेन समजून ताका सगळें सांगलें. तशेंच मराठी राज्य भाशा जावची म्हणून आमचे मराठी प्रेमी हांगसर आयिल्ले आसा. आमी सगळ्यांनी एकमतान मराठी इतलोच कोंकणीकूय राज्य दर्जो दिवचो अशें तेंचे कडेन मागलें. तेणी सगळे थाराव पास केले आनी अशी ग्रामसभा आमची आसून म्हणून जाली. जे कितें उरलें कुणय मानस जंक्शन वाडट्या अपघाताचें केंद्र जावन रावलां. ह्या जंक्शनाचेर बरेच जीव घेवपी अपघात जाल्यात. ह्या जंक्शना वयल्यान धांवपी व्हडले ट्रक ह्या अपघाताक कारण ठरपाक लागल्यात. कुणयकारांक ह्या अपघाता कडल्यान सुटावो जाय. हायवे रोड बेगीन चालू करात. जंक्शनाकडलो रस्तो सर्व्हिस रोड म्हणून वापरतात. तशें केलें जाल्यार व्हडल्या ट्रकांची येरादारी कमी जातली अशें कुणयकारांचें म्हणणें. आयज ते व्हडलो अपघात जाता जाता वाटावलो. ट्रकाचे ब्रेक फेल जाले पूण कोणाक कितें जालें ना. सरपंचांनी थळाव्यांनी हो प्रश्न जाग्यार घालपाचो संबंदीत यंत्रणेक उलो मारला. आज एक्सिडेंट हांगसर जाल्लो आसा आनी कसो कितें एक्सिडेंट जालो? सकाळीच एक्सिडेंट जाल्लो आसा हांगसर आनी गाडी जी आसा ती वयल्यान येतालो व्हडलो ट्रक आनी सकल्यान अश्यो बायक येताल्यो. ती म्हणटा लोक सांगता त्या प्रमाणे ट्रक जो आहा तो रॉंग सायडीन आशिल्लो आनी तो लोडेड आशिल्लो सामको. ताजो ब्रेक लागना असो ट्रकवालो सांगता. तो वचून फुडें मागीर थंय स्टॉप जालो आनी हांगा एक्सिडेंट वारंवार जायत आसता. म्हणून हांव सरकाराक एक रिक्वेस्ट करता जाता तितले बेगीन तो वयलो रोड जो आसा तो आमचो कंप्लीट जाल्लो आसा तो 2 वे करचो थंयच्यान आनी हो आहा तो आमकां सर्वीस रोड दवरचो अशें हांव सरकारा कडेन मागता. फाटल्या तेंपाक पयशे जाले हांगसर तुमी हांगसर आवाज केल्लो. हांगसर हो रस्तो आसा ह्या रस्त्याक लागून तो रस्तो बेगीनल्या बेगीन वायंडींग जावचो म्हणून वयलो. जे मोठे ट्रक येता आनी हांगसर आजूच हो एक्सिडेंट न्ही हांगसर वार एक्सिडेंट हांगसर जायत रावतात. चडशे आहा ते 4 व्हिलराचे आनी ट्रकांचे एक्सिडेंट हांगसर जायत आसता. पूण जेन्ना लास्ट टायम आमी हाडयलेलो हांगसर ते टायमार हांगसर येवन सगळ्यांनी एक्शन घेतली. म्हळ्यार जे कन्सर्न डिपार्टमेंट आहा PWD जावं हांगसर डेप्युटी कलेक्टर आहा हेंच्यांनी येवन तो रोड आमकां बेगीतल्या बेगीन वायंडींग करूनय दिलो. मामदार येयलो सगळे येयले आनी तेंच्यांनी रोड वायंडींग करून दिलो. तशेंच आतां परत एकदां हांव सरकारा कडेन मागता की जाता तितले बेगीन हेजेर लक्ष घालचें आनी हो वयलो 2 वे रोड चालू करचो. जितलो आमकां बेगीन करून दितलो तितले हांगासर एक्सिडेंट जावपाचे कमी जातले. आतां हितून मेजर कोणाक लागना न्ही हातच्या मेजर अशें कोणाक लागना बारीक लागला. आयज जे गाडयेन 10 भुरगीं आशिल्लीं तांकां कितें जालें जाल्यार कितें करतले तुमी? आनी हे सगळे पळय हायवे ट्रक येता पळय नॅशनल परमीट तांच्या खातीर एक्सिडेंट जाता हो. आनी पळय स्पीड ब्रेकर काडला हो. मेन स्पीड ब्रेकर गाडी थंय कंट्रोल करूं शकता ताका लागून सगळे एक्सिडेंट जाता.
सरकार आम्ही गांवचे लोक सगळे एकठांय जाल्ले तुमी तेन्ना नाशिल्ले सरकार कडेन मागता सगळे मरण वयता तेन्ना रस्तो करतलो काय म्हणून इतलेंच. पर्यटन खात्याचो अंदूचो शिगमो 5 मार्चा सावन सुरू जातलो. 17 मार्च मेरेन राज्यभर 19 सुवातींनी तो मनयतले. फाटल्या वर्साच्या तुळेन ह्या वर्सा 1 लाख रुपया चड दिवपाचो निर्णय घेतला. सरकारी शिगम्या संदर्भात सोमारा पर्यटन खात्याची बसका झाली. बसकेक पर्यटन खात्याचो संचालक केदार नायका बरोबर दीपक नार्वेकर आणि कुलदीप आरोलकार हजर असले. बसकेक शिगमो उत्सव समिती, पोलीस, येरादारी खात्याचे अधिकारी हजर असले. शिगम्याच्यो सुवातो, दीस आणि वेळ उपरांत जाहीर करतले अशें केदार नायकान सांगले. आतांच ऑनरेबल टुरिझम मिनिस्टर श्री रोहन खंवटे हांणी सगळे जे शिगमो कमिटीज आहा गोंयचे तांची मिटींग घेतली आणि तांकां ब्रिफींग केलें आणि ओवरऑल शिगमोचो डिपार्टमेंट ऑफ टुरिझम सपोर्ट करता लोकल कमिटीज आसा तांच्या वतीन त्या संदर्भात सगळे डिटेल्स एक्सप्लेन करपा लागून आयज आमी प्रेस आपयल्ली आसा. आज हांगा 19 सेंटराचे चेअरमॅन आयिल्ले आणि ताच्याच बरोबर बाकीचे अधिकारी जे म्हटल्यार आमचे पोलीस, कलेक्टरांतल्यान, हेल्थाच्यान, फायर सर्विसाच्यान आणि आमी मेळून एक डेट डिसायड केल्या. त्यो म्हटल्यार फोंडा स्टार्ट जातलो तो फोंडा सेंटरान 5 तारखेक, ताच्या मागीर कलंगूट 6 तारखेक, पणजे शेनवार आसा ते 7 तारखेक, म्हापसा 8 तारखेक, पेडण्यां 18 तारखेक, बिचोली 10 तारखेक, सांखळे 11 तारखेक, वाळपय 16, शिरोडा 12 तारखेक, सांग्यार 12 तारखेक, दारबांदोडा 13, कुंकळी सेंटरार 13 तारखेक, केप्यां 17, मडगांव 14, कुडचोरेम 16, वास्को 15 तारखेक आणि काणकोण 17 तारखेक. सो ह्यो आमी आज डेट फायनलायज केल्यो. त्याच बरोबर ह्या वर्साक आमी 2 प्रकारचे ग्रांट दितात. एक इन्फ्रास्ट्रक्चराक ग्रांट दितात आणि दुसरो प्रायज मनी दितात. सो जे इन्फ्रास्ट्रक्चराक ग्रांट दितात थंय आमी 1 लाख वाड केल्ली आसा ह्या वर्सांतल्यान. प्लस काही आमी रुल्स आनी रेग्युलेशन हे डिसायड केल्या मेळून. ते म्हटल्यार जे रोमटामे आसतले त्यांचे मॅक्झिमम जी टीम सायज आसा ती 150 इतलीच आसतली, ताच्या वयर आसची ना. प्लस तांकां टायमूय आसतलो जे टायमान ते सोंपयतले, आमी रोखडेच तुमकां कळयतले. आनी तेच्या भायर आमी हो प्रयत्न करतलो की बेगीच्या बेगीन जो गव्हर्मेंटान टायम ठरयला त्या टायमा भितर शिगमो ह्या वर्साक काबार करतले इन ईच सेंटर. मेळ्या वालो टायम डिसायड करूं ना, पूण आमी जे आतां हें केलां ठरयलां त्या प्रमाणे 4 हो स्टार्ट जावपा जाय फ्रॉम रोमटामेळ आनी 10 म्हटल्यार सोंपपा जाय जो टायम गव्हर्मेंटान डिसायड. इन्फ्रास्ट्रक्चर वाडयला म्हणटा पळय ते. सो इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी लास्ट टायम दिताले त्या परस 1 लाख ईच टू ईच सेंटर आमी दितले. सो हाऊ मच इट विल कम टू नाउ? ताची डिटेल्स हांव तुमकां शेअर करता. इट इज डिफरंट. जशें पणजे, मडगांव, वास्को आसा थंय आमी चड दितात. बाकीच्या सेंटरांनी 15 लाख दितात आणि बाकीच्या कडेन आमी 10 लाख दितात. सो पणजे म्हणजे आमी 25 लाख दिताले, थंय आतां 26 जातले. Every year we have seen that Shigmo almost goes to early morning. No, that's why we have. So cut-off time is 10 o'clock. ताका लागून आमी थोडे गायडलायन्स हाडल्या ह्या No, but वर्साक. will So it that be we strict will cut-off try time and 10 o'clock or we'll try and finish the Shigmo within the time limit. जर तुम्ही ते रोमटामेळान टायम घालतले लोक कितले मेळवाले जर प्रॅक्टीस चालू हे जालो लास्ट मुमेंट जर तांकां तुमी अमके टायमार ना लास्ट मुमेंट म्हणजे आतांच कळयतले न्ही तांकां आमी. केन्ना जी आज मिटींग जाली ताची मिनिट्स इमिजिएटली सर्क्युलेट करतले आणि आमी ऑलरेडी हांकां सांगलां जे कमिटीचे मेंबर आयिल्ले चेअरमॅन आनी बाकीचे तांकां आमी ऑलरेडी हें कम्युनिकेट केलां आणि गायडलायन इमिजिएटली वील सर्क्युलेट. बस्तोडा ग्रामपंचायतीन बस्तोडच्या गुणेस्त विद्यार्थ्यांचो कौतुक सुवाळो घडोवन हाडलो. प्रतिकूल परिस्थितीत शिक्षणा खातीर खास्तिका काडपी भुरग्यांचे हे कार्यावळीत मानेस्तांनी तुस्त तोखणाय केली. बस्तोडा पंचायत ही कार्यावळ घडोवन हाडली. कार्यावळीक आदलो आमदार आणि भाजपाचो उपाध्यक्ष ग्लेन टिकलोन गुणेस्त विद्यार्थ्यांचे कौतुक केले. बस्तोडचो सरपंच, पंच आणि हेर मानेस्तांनी मुजरत हजेरी लायली. प्रतिकूल परिस्थितीत भुरग्यांनी शिक्षणाचे धडे घेतले. अशी भुरगीं तोखणेक पात्र जातात अशें म्हणत ग्लेन टिकलोन भुरग्यांचे कौतुक केले. Guys, we all come together this morning on a beautiful Sunday, and now I've done as a fest, a happy feast, and याचो कार्यक्रम आयज आमचे बसोड पंचायतीन घडोवन हाडला.
2024-25 in felicitation of all the students who have done very well in the academics. They have secured more than 75%. They have secured very good results, and this program सगळ्यांक खबर आसा की आमचे very dynamic पंचायत बरें काम करपी. आणि आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपता. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprime@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.